गाईज हांव एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी गुलाब जामून रेसिपी तुमचे कडेन शेअर करता। सो हांगा एक येला गेट गुलाब जामून मिक्स हे 200 ग्रॅम्स आसता पॅकेटीन। आता हांगा उदकान जाय तितले उदकान हांवें बरें करून हे मळून घेयले। तुमी हांगा उदका जाग्यार दूध सुद्दां यूज करपा शकता, पूण बरें मळपा जाय, बरें म्हणजे एकदम सॉफ्ट डो जावपा जाय ते। आनी मातशें रेस्ट करपा बी दवरप एक 10 मिनटां आनी मागीर अशे बारीक बारीक गुळे म्हणजे आमकां कशे सायज जाय त्या प्रमाणे गुळे हांवें रेडी करून घेयला। एक्चुअली त्या पॅकेटार अशें दिल्लें की 40 गुलाब जामुन्स रेडी जाता, पूण म्हाजे हांगा फक्त 31 जाल्ले कित्याक हांवें मातशें मोठे केले। तर आतां आमी साखरी पाक रेडी करून घेवया। आतां हांगा म्हाजी मिस्टेक कितें जालें की हांवें गॅस ऑनच दवरलो, सो साखर घालता तशी धुंवर जाली। तुमी पयलीं साखर उदक सगळें घालून घेया आनी मागीर गॅस ऑन करा। म्हाजे चुकून गॅस ऑन उरलो सो अशें जालें तें। सो हांगा हांवें 3 वाटी साखर घेयला, म्हणजे 3 पेक्षा मातशें कमी आशिल्लें, आनी 3 वाटी उदक सेम वाटी आनी वेलची पूड एड केला। आतां ताका एक तार म्हणजे एक अशें मातशें स्टिकी अशें लागता म्हणल्यार आमकां मातशें बॉयल करून घेवप। बॉयल एक येयलें सो आमचे पाक रेडी जाले। ओवर बॉयल केले ते सारके जावपाना आनी गुलाब जामून सोक सुद्दां करपाना। आतां गुलाब जामून तळून घेवया। हांगा पयलीं हांवें एक घालून ट्राय केलें तर तेल चड गरम जाल्लें, सो आतां पयलें तेल सारकें एकदम गरम करून मागीर बारीक करून ते सारकें टेम्परेचरार हाडपा जाय। एकदम हाय सुद्दां आसपा जायना, एकदम लो सुद्दां आसपा जायना। सो आतां एक हांवें चॅक केलें ते ओवर फ्राय जालें, सो मागीर बाकी सगळें एक एक घालून हांवें बरें फ्राय करून घेयलें। म्हणजे भायल्यान ब्रावन कलर येवप न्ही, भितरल्यान सुद्दां सारकें ते शिजपा जाय। सो अशें करून हांवें सगळे गुलाब जामून फ्राय करून घेयले आनी आमी पाक रेडी केलें न्ही, गरम गरम त्या पाकान घालप। हें हांवें रातचें करून दवरिल्लें आनी सकाळीं म्हणल्यार ते सगळें शुगर सिरप गुलाब जामुनान सोक करून घेयले आनी एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी जालें। तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा। आनी तुमी ही रेसिपी ट्राय करून कशी जाली ती सांगा म्हाका। बाय, थँक्यू।